पोल्युशन आमकां सरकारान 50 लाख रुपये दिल्ले हेच्या कचरा प्रकल्पा खातीर. ऑलरेडी 95% काम जाल्लें आसा ह्या प्रकल्पाचें, फक्त 5% काम उरलां. आनी त्या खातीर आमी लास्ट टायम ठराव घेवन सुद्दां धाडलो. पळय कितें जाता इतलें बेगीन जावपाक जाय म्हणून काम हें अजून पर्यंत जावना. अशी हो कचरा प्रकल्प म्हणटा तो मोठो. फाल्यां जर आमच्या पंचायतीचो जर कचरा प्रकल्प जर भायर वचना न्ही जाल्यार आमकां खंय तरी आमकां सगळ्या नागरिकांक त्रास जातलो. म्हणून सरकारान ते 50 लाख रुपये दिल्ले आसा. पूण तो अजुनूय तो हें जावना, सक्सेस जावना तेंचे. केन्ना पासून सुरू जाल्लो? आतां जाका 1.5-2 वर्सां जालीं. आतां कित्या खातीर उरता? पंचायतीचे फुडें हाडून घातलेलो पळय हांगा. कित्या उरता कित्या खातीर? कोणा उरता कित्या खातीर? हें आमी तो ठराव घेतलो न्ही पोलीस फोर्स वापरा म्हणून तुमी, तें सुद्दां सांगलें. पण तें सुद्दां हें सोल्युशन दिवन सुद्दां तें सुद्दां आयकोपाक तयार ना. मेजर प्रश्न म्हणजे हांगा 3-4 प्रश्न आसा. एक तर स्क्रॅप यार्डाचो आसा. जे स्क्रॅप यार्डाक लास्ट पयलींचो जो सरपंच आशिल्लो पळय ताणें स्टॉप दवरलेले. ताका तेणी आतां रिन्युवल केला परत. तोच सांगतालो की स्क्रॅप यार्ड आपूण सरपंच जाल्या नंतर आपूण ते बंद करतलो म्हणून. पण ताणें आतां रिन्युवल करपाक स्टार्ट केला आनी परत स्क्रॅप यार्ड आतां 3-4 परत स्टार्ट जाल्ले आसा. एक जालें. दुसरे कॅमेराचो सामको मेजर प्रश्न आसा. तुमकां खबर आसतली की लास्ट इयर म्हाका दिसता एक 7-8 म्हयने पयलीं पारांचो तो भुरगो एकट्याक फाटल्यान शूट केल्लो पळय स्पीड ब्रेकराचेर. आनी ते स्पीड ब्रेकराचेरूच थंयच कॅमेरा आशिल्लो. आतां कॅमेरा आशिल्ल्या कारणान कितें जालें, पुलीस डिपार्टमेंटान येयले पळय तेन्ना तेंचे फुटेज तांकां अशें दिसलें की हें सामकें इजी जातलें म्हणून. जेन्ना फुटेज चॅक करपाक गेले पळय न्हू त्या वेळार थंय ते रिचार्ज केलो नाशिल्लो कॅमेरा. आनी जेन्ना एका सरपंचाक जेन्ना विचारलें पळय न्हू तेन्ना तेणें कितें सांगलें, रिचार्ज आमी तो केल्लो ना, ते आपूण पळयना, ते सेक्रेटरी पळयता, आपल्याक ते कांय लागना म्हणून. जेन्ना ताका विचारलें परत की हाका तुमची कांय जबाबदारी ना, तर तेणी तें उत्तर दिलां तुमकां जाय जाल्यार तो फिटेज आसतलो, म्हाजे कडेन अजून व्हिडिओ आसा. तेणें डायरेक्ट सांगलेलें आसा की कुत्री माजरां जर मरत जाल्यार तें आपूण पळोवपाक शकना म्हणून. म्हणजे मनीस जेन्ना मरता ते मनशाक सुद्दां हो कुत्री माजरां म्हणटा असो हो सरपंच. असो हो सरपंच. आनी हांगा एक ग्रामसभेक तेणें अशें एक बरे भशेन उत्तर अजून पर्यंत दिलें ना. खंयचेच ग्रामस्थाक जावं ते लेडीज जावं जेंट्स जावं कोणाकूच ना. अशें बरे ग्राम म्हणजे सिनियर जे ग्राम आसा हो हेमंत आसा, हो सदानंद आसा, हे म्हाका दिसता 20-25 वर्सांच्यान ग्रामसभेक येता. पूण तांकां सुद्दां तो म्हणजे तो कांयच कसो करता, तो डायरेक्ट सांगता की हांव ही ग्रामसभा वायंड अप करतलो म्हणटा. तो डायरेक्ट सांगता, चड उलोवपाचें ना म्हणटा तो. आमकां तो ग्रामस्थाक तो उलोवपाकूच दिना. 4 ग्रामसभे पयलीं सर गळटॅक्साचो इश्यू आसा पळय तो होल्डिंगान दवरलेलो. होल्डिंगान दवरला आसतना ग्रामस्थाक विश्वासात घेनासतना हेंच्यांनी न्यू जी पळय तेंची एमावंट जो पळय वाडयल्लो आसा पळय तो घेवपाक लागले. आमी जेन्ना होल्डिंगान दवरलेलो आसता तेन्ना तेंच्यांनी तो एक्स्ट्रा पयशे घेवप नासता. हे विचारले आसतना ते कितें म्हणटा, पूण थोड्यांनी बिराडा भाड्याक दवरलेले आसा ते रेंट कमी दिना आनी कितें. पूण प्रत्यक्षात पळोवंक गेले जाल्यार आयज आमच्या बेतोड्यान ग्रामस्था पेक्षा भायल्या लोकांची जी पळय बिराडाक रावपाची हें आसा ती चड जाल्ली आसा. आनी तांकां भितरल्यान पयशे मेळटा की ते आमकां खबर ना. कित्याक तर आयज एका घराचे पयशे जे पळय आसा न्ही आमच्या सारकेले मनशाक एका घरा खातीर जर तर 2,000 आनी 3,000 जर तर भरचे पडले जाल्यार बिराडाक दवरपी मनीस कितले पयशे भरता हें आमकां ते कळोवंक दिनात. त्या वयल्यान तुमी RTI अंडर मागून घेयात म्हणटा. पूण प्रत्यक्षात तशें कांय घडलें ना. लोकांक जे ग्रामस्थ जे पळय आसा न्ही तांकां कमीत कमी पयशे घेवन ह्या पयशाचो वापर ते पंचायतीन करूंक जाय अशी. पूण त्या ग्रामस्थाचेर पयशे हे लादतात आनी तेजो तो जितलो इन्कम येता ते इन्कमाचे कांयच गांवांत उदरगती खातीर वापरनात. एक रस्तो हॉटमिक्स ना, उदक सारकें ना. उदक आतां सकाळीं येयलें जाल्यार 12क वयता. हे कसलो हे केला मधू खांडेपार कसलो विकास हो? आपल्या हांगा धाडले लेटर, थंय धाडले लेटर, खंय फक्त लेटरात करपाची. उदकाचे डिपार्टमेंटूच तुमच्या आमदारा कडेन आसा. WRD आसा पूण कितें फायदो? तो फक्त ते वाळूच बांदता लोकांक कुळाकार करपाक. आनी आमी लोकांनी उदक खंयचें पिवपाचें खंयचें तें काम फक्त व्हाळ बांदपाचो कुळाकार सुपाऱ्या घेवपाचें इतकेंच काम तेजें. आनी ते व्हाळाचे टेंडर फास्ट जाता. आनी ते रोखडें जाता 2 म्हयन्यान 3 म्हयन्यान. आमचो पयसो मोठो मुगे गार्डन आहा, मुगे घर आहा. आनी तो हांव पडलो इलेक्ट्रीक हेजे पडटलो वायराचे पडटलो. 2 ट्रान्सफॉर्मेटर मुगे स्वाती आहाय, 4 हांगा आय मुगे स्वाती मुगेले स्वाती. पूण ते गव्हर्मेंट मागीर तांकां दिला, आतां पयलीं दिला ट्रान्सफॉर्मेटर. तो तेणी ताका सांगलें डेंजरस तो पळय जाल्यार न्हू लोक मोतो कितलो सांगूंक जावचें ना इतलो डेंजरस आम आहा तो. कितें ओनर आपल्या सायडीन मारताय, क्लीन करताय, पूण हे सायडीन कांय कोण रडटा. एक सांगलें तो मारू तयार ना कित्याक पयर सेक्युरिटी येयलो कितें मारता तो कितें आपण मारता कितें मारल्यार 3 म्हयने जाले अजून कांयच खबर ना. गेले मिटिंगान आनी खबर ना. आनी आतां काल 2 हांवें लेटर दितो पंचायतीन लेटर दिल्या मागीर केन्ना मारताय तुमी. तो मारलो आतां लेटर धाडलें 2-3 दीस जाले. ओनरा मारले 15 दीस दिले. ओनरा मारले. ओनर ते माटकर रोहिदास माटकर हय ताका मारूंक लेटर धाडले. म्हाका एक लेटर येयलें ताका मारतो 15 दीस दिले. आतां तो लेटर वचून तो धाडलो मारना जाल्यार तुमगे तो आयकतलो सरपंचाले
तो लायची ना न्ही ते धाडला म्हाका धाडला कायले वचून धाडला पूण तो मारपाक 15 दिसाक दिले ते मग तो अशें करून टायम आपणगे वेस्ट करता उलोवपाकूच दिना आयकवा तूं येयला उत्तर दिलें तुवें पयलीं उत्तर आयकप उत्तर पळय दिता ना उत्तर ना उत्तर आयकप काय उत्तर उलोवपूच दिना आयकून गेलें ना क्लियर करता वाचला झाडा ओनराकडे ओनरा नोटीस काढल्या झाडाची निघाला झाडाची मागी तुझ्या मागी पेशंट तुझ्या असं पेशंट येतलो माझी आन्सर मेळटलें आता आन्सर मेळना आन्सर मागी मेळटलें तुझ्या आज पेशंट वतली